फोटो काटता काटता मजे सद्या वाडलेलो आसा आनी वयल्यान आमकां बजट बसना आनी वयल्यान आमचे भाडें कितें आहा आमकां तें रेट मेळना आमकां आनी आमकां आतां संकल्प बाबान आमकां आपयला हांगा पेट्रोलाक दिता म्हणून पूण बंद दिवचो ना न्हू आमकां सरकाराचें एक्चुली हें प्रोब्लम आमकां सद्या वाडोवन आमकां दवरलें आमकां जोड ना कांय ना आनी आमी गरीब लोक आमी खातले कितें आनी संकल्प बाबान आमकां जेवण सुद्दां दिलें एक टायमार आनी ताका म्हणटा आमी वॉलर करता एप्रिशिएट करता ताका आनी ताका म्हणटा आमी थँक्यू हेल्पफूल आमी टॅक्सी कार बाबा आमी नांव कितें म्हणून मागीर येलपा मदत प्रायस वाडयला पळय तेचे तुमकां कशें परवडटा कितें आसा सांग आयज जी रेट पळय वाडलेली आसा ती रेट पळोवंक गेल्यार आमचे भाडे आनी रेट हेतून खूब डिफरंस आसा कित्याक आमकां तेजेर कांयच उरना जेन्ना आमी रेट मागलेली तेन्ना आमकां रेटूय दिली ना रेट वाडलेली ना फक्त पेट्रोल वाडलेलें आसा आनी आयज धंदो करपाचो म्हणजे मुश्कील जाल्लें आसा आमकां नोकरी ना आसल्या कारणान आमकां हो धंदो आतां केल्लो आसा म्हणून आमी येवन बसता म्हणजे धंद्यार उबे रावता आयज आमची दखल सरकारान घेवपाची आसली पूण सरकारान आयज आमच्या बद्दल कांयच चिंतलें ना आमीच न्हू आख्या गोंयभर रिक्षाकार त्रासांत पडलेले आसा आनी भाडीय ना ताका लागून आतां घर कशें चलोवपाचो हो प्रश्न पडलेलो आसा आनी आतां आयज जे सरकारान आमच्या बद्दल विचार करूंक जाय आसले तो थोडो तरी आमचो विचार आयज संकल्प आमोणकारान केल्या बद्दल हांव मोर्मुगांवच्या रिक्षाच्या वतीन तांकां देव बरें करूं आनी तांचो असो सपोर्ट आमकां आसचो आनी ते मोदी आमकां असो सपोर्ट करीत रावचो इतलेंच हांव थँक्यू म्हणून सोंपयता नांव कितें तुमचें जयेंद्र मोर्जे आयज आमी एक धाकटोसो डेमॉन्स्ट्रेशन दवरलेलें आसा जे आयज आख्खे इंडियाभर भारत देशांत जे रेट्स वाडलेले आसात स्पेशली पेट्रोलाचेर आनी बजटाचेर सो आयज जे हिसपान रेट वाडपाक लागले आसा तुमकां उगडास येता आसतलो फाटल्याच दिसांनी आमी आनी एक असोच प्रोग्राम केलेलो जून म्हयन्यान जेन्ना तेन्ना डिझलाचे आनी पेट्रोलाचे रेट वाडत गेलेले आनी तेन्ना डिझलाचो प्रायस पेट्रोला पेक्षा चड जातालो आयज परिस्थिती अशी जाल्लेली आसा की फस्ट टायम आमच्या इंडियेच्या हिस्ट्रीक आयज ऑलमोस्ट रेट जो आसा राजस्थान असल्या स्टेटी 94 पावलेलो आसा बॉम्बे 90 क्रॉस केले आसा दिल्ली क्रॉस केले आनी आयज आमच्या गोंयान 83 क्रॉस जाल्लेले आसा आयज लोकांची जी हालत आसा आनी परिस्थिती आसा लॉकडावन जाल्या उपरांत आनी जे प्रमाणे रेट वाडपाक लागलेले आसा हेज्या लागून खंयच तरी गोवोरमेंटाक मास सुद्दां बारीक मनशाचो म्हणटा ते मास सुद्दां पडलेले ना लोकांक तेंच्यांनी ग्रांटेड घेतलेले आसा लोकांची अक्षरशा फटींगपणां चलिल्लीं आसा कित्याक तांकां मास सुद्दां भंय ना जाला लोकांचो कित्याक तांकां अशें दिसता की बाबा आमी बिहेव केले आमकां पसतले म्हणून आनी आयज गोवोरमेंटान ज्या हिसपान चलयले आसा तांकां मुद्दाम उगडास करपाक सोदता हांव कित्याक बाबा हो एक बोर्ड आसा आमचो हांगा की आपको ये होर्डिंग या ते काय म्हणून मुद्दाम घातला आमी कित्याक तांकां सांगपाक सोदता बीजेपीच्या गोवोरमेंटाक आनी जो आतांचो सद्या एनडीएचो गोवोरमेंट आसा तेजेर मेन्शन केलेले आसा बहुत ही जनता पर पेट्रोल डिझल की मार अब की बार मोदी सरकार म्हणून सो हो मुद्दाम बॅनर आमी ताका उगडास करून दिवपाक सोदता की बाबा जे तेंच्यांनी उतार दिलेले आनी तेन्ना जेन्ना काँग्रेसीचो गोवोरमेंट आसलो 2004 ते 2014 पर्यंत जेन्ना काँग्रेसीचो गोवोरमेंट आसलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना युपीएचो गोवोरमेंट आसलो तेन्ना जो प्रायस
डिझेलाचो आणि पेट्रोलाचो पेट्रोलाचो जो प्राईस असला त्यांना 63 रुपीज असलेलो 63 रुपीज असला त्यांना हे एजिटेशना करून सांगताले की आमचं जर गव्हर्नमेंट येईल स्वतः मोदीनं सांगलेलं आहे आमचं जर गव्हर्नमेंट पॉवरान येईल जर आम्ही 35 रुपये करतले म्हणून फक्त मोदीनं न्हू आमचं रामदेव बाबांनी सांगलेलं आहे आमची त्यांची स्मृती इराणी असे कितलेशे त्यांच्या लिडर्सांनी सांगलेले की आम्ही 35 रुपयाचे पेट्रोल बट आयज जे 63 रुपीजापासून जे पेट्रोल आहे 83 रुपयाचेर गेला गोयात हे म्हाका दिसता एक लोकांकडे सध्या अन्याय झालेलो असा सो आमकां आतां अशें दिसपाक लागलेलें आसा कित्याक त्या टायमाचेर UPA गोवर्मेंटाच्या टायमाचेर जेन्ना बॅरल जे आसलेले आमचे क्रूड ऑयल बॅरल आसलेले पळय तेचो तेन्ना डॉलरान रेट आसता तो डॉलरान आसता तेन्ना एक बॅरलाचे डॉलराचो रेट आसतलो 107.9 रुपीज 107.9 डॉलर तेन्ना रेट आसलेलो आनी आतां सद्याच्या परिस्थितीन जो रेट आसा बॅरलाचो रेट आसा क्रूड ऑयल बॅरलाचो रेट आसा तो 50.66 पैसे आसा डॉलर 50.66 डॉलर US डॉलर हो रेट आसा तेन्ना 107 आनी आतां 50 म्हणल्यार तरी पासून तेन्ना 107 आसून सुद्दां 63 रुपीजान पेट्रोल मेळटालें आनी आतां इतलो कमी क्रूड ऑयलाचो इतलो कमी प्रायस आसून सुद्दां हे आयज आमकां 83 रुपीजान पेट्रोल घेवचें पडटा फक्त हेजें कारण फाटल्यान जर कारण कितें आसा जाल्यार जे टॅक्स गोवर्मेंटान लायलेले आसा हो टॅक्स तेंच्यांनी लायलेलो आसा तेन्ना जेन्ना 63 रुपीजान जेन्ना काँग्रेसीच्या टायमार जेन्ना पेट्रोल दितले तेन्ना जो टॅक्स लायलेलो आसलो तो 3.46 पैसे आसलेलो टॅक्स आनी आतां जो टॅक्स लायता 83 रुपीजाचे जो टॅक्स लायलो तो 31.83 पैसे टॅक्स लायलेलो आसा 31 रुपीज टॅक्स लायलेलो आसा आमी मागता गोवर्मेंटा कडेन हे जे टॅक्स लायलेले आसा पेट्रोलाचे हे टॅक्स तेंच्यांनी विथड्रॉ करचे म्हणून कित्याक आयज जे पेट्रोल आनी डिझेल वाडलेले आसा तेच्या भितर आख्खें मार्केट वाडत रावलेलें आसा कित्याक हे कोवीड टायमाचे जे हिसपान लोकांची परिस्थिती वायट आसा आनी जे हिसपान रेट वाडपाक लागले आसा हेचो डायरेक्ट इफेक्ट जो आसा तो मार्केटाचेर पडटा आयज पेट्रोल आनी डिझेल वाडप म्हटल्यार आख्खें मार्केट वाडप वेजिटेबल वाडप ग्रॉसरी आयटम वाडप मिल्क प्रोडक्ट वाडप सगळे जितले प्रोडक्ट्स आसा पळय ते सगळे प्रोडक्ट वाडटले आनी आयज लोकांची जी परिस्थिती आसा कितें एक बारीक मनशी एक जो आमचो यूथ भुरगो तो सड्यार काम करता सड्या वरसून तो कामाक वेर्ना वयता जाल्यार ताका पगार आसून आसून 10 ते 15 हजार पगार आसा त्या पगाराक लागून जर एक प्रायवेट कंपनीन वयता जाल्यार ताका येवंक वचोंक ते दिसाक 100 रुपयाचें पेट्रोल लागतलें ताच्या भितर ताचो म्हयन्याक ताका 3 हजार रुपया थंयच वयतले तो कितें खातलो आनी कितें जोडटलो सो अशी परिस्थिती लोकांची जाल्ली एक टॅक्स आसा ते विथड्रॉ करचे कित्याक हेज्या भितर जर कोणाचेर अन्याय जाता तो बारीक लोकांचेर जाता कित्याक व्हडले जे लोक आसा तांकां कांयच इफेक्ट जायना स्पेशली अडानी आनी अंबानी तांकां कांयच इफेक्ट जायना आयज लॉकडावना भितर जर श्रीमंत लोक कोण जाला लॉकडावना भितर बाकीचे लोक आसा ते गरीब लोक गरिबाचे गरीब जावपाक लागले श्रीमंताचे श्रीमंत लोक जाल्लेले आसा ते फक्त अडानी आनी अंबानी आनी हे व्हडले व्हडले बिझनसमॅन आसात तेच व्हडले जावपाक पावलेले आसा सो आयज एक प्रोटेस्ट कसो टोकन केल्लो प्रोटेस्ट ऑफ टोकन हे पेट्रोल वाडयलेले आसा आमचे जितले मुरमोगाचे जे आमचे पायलट भाव आसा जे मोटरसायकल चलयता तशेंच आमचे रिक्षा भाव जे आसा रिक्षा चलयता हांकां मुद्दम आमी आपयलेले आसा एक आमी टार्गेट दवरलेले आसा एक 100 लोकांक आमी आपयलेले आसा मोटरसायकलीचे एक 50 लोकांक रिक्षावाले एक 50 तांकां आनी तांकां आयज जे आमी एक टोकन ऑफ प्रोटेस्ट म्हणून तांकां आमी जे पेट्रोल आसा ते सबसिडायज्ड रेटीचेर दिवपाचे आसा कमी रेटीचेर दिवपाचे आसा तांकां आमी अशें डिसायड केलें आसा एक 50 रुपयान तांकां आयज आमी पेट्रोल दितले म्हणून थंयसर आयज पेट्रोल पंपाचेर आनी हे आयज अशें दिसपाक येता कित्याक आयज आमी एक प्रोटेस्ट कसो तांकां केल्लेलो आसा बट गोवर्मेंटाक हेज्या वयसून हांव सांगपाक सोदता ते न्हिदेसून जागे जाया आयज आमचे असले मनीस फुडें सरून तांकां हॅल्प करता बट फुडें कोण तो हॅल्प करतले फुडें तांकां कोण हॅल्प करता ही गोवर्मेंटाची जबाबदारी आसा ते तांकां हॅल्प करूंक जाय म्हणून कित्याक त्या लोकांचो जो रेट फिक्स आसा आयज एक बाबा वास्कोसून साडेचेर तो भाडें मारता एक पायलटवालो ताका मेळोन मेळोन एक 30-40 रुपया मेळटा बट जे पेट्रोलाचे रेट वाडलेले आसा ताका ते परवडना कित्याक तांचो रेट काय वाडलेलो आसा ते लोकां कडसून एक्स्ट्रा पयशे घेवंक शकना पयलींच ते लॉकडावनान इतले घरांत बसून आसलेले आनी आयज परत जेन्ना लॉकडावन ओपन जाल्लेल्या कारणान तरी आसून तांकां आयज बिझनस ना आनी जर पेट्रोलाचो रेट वाडपाक लागलो जाल्यार म्हाका दिसता तांचे फ्युचर खूब अंधेरांत आसा तेज्या लागून आमी एक टोकन ऑफ प्रोटेस्ट करपाक लागून आयज आमचे सगळे जाण मोटरसायकलीचे भाव हांगा येयलेले आसा पायलट भाव तशेंच रिक्षावाले येयलेले आसा तांकां आमी आयज सगळ्यांक हांगा पेट्रोल पंपाचेर आयज तांकां आमी 50 रुपया पर लिटरान आमी तांकां पेट्रोल दिवपाचे थारायलेले आसा सो एक टोकन ऑफ प्रोटेस्ट केलेलो आसा